नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी न्यायाचेर आदारिल्लो विकसीत भारत उबारपाक न्यायवैजक शास्त्राची भूमिका म्हत्वाची अशें सांगलां. गांधीनगरांत जाल्ल्या राष्ट्रीय न्यायवैजक विद्यापीठाच्या 3ऱ्या दिक्षांत सुवाळ्यात त्यो उलयताल्यो. विकसीत भारताच्या दिश्टिकोणा प्रमाण भारतीय दायज आनी आधुनिकतेचो मेळ घालून सगळ्यांक न्याय सुनिश्चित करपाचेर तांणी भर दिलो. वंचीत समाजाक न्याय मेळचो म्हूण विद्यार्थ्यांनी योगदान दिवचें अशें तांणी सांगलें. न्यायालयीन तज्ञांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर आनी वैज्ञानीक गुन्यांवकारी न्याय वेवस्था स्थापन करपा खातीर विद्यापीठान केल्ल्या यत्नांची राष्ट्रपतींनी तोखणाय केली. तशेंच फॉरेन्सीक विज्ञानाच्या मळार बायलांचो आंकडो वाडत आशिल्ल्यान तांणी खोशी उक्तायली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी युरोपीय आयोगाचे अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लियेन हांचे वांगडा प्रतिनिधी पावण्यावेली उलोवणी केली. ह्या वेळार भारत आनी युरोपीय संघामदल्या रणनीतीक भागीदारीक नवी चालना दिवपा विशीं तांणी चर्चा केली. दोनूय वटांनी वेपार, गुंतवणूक, तंत्रज्ञान, नवनिर्माण, नितळ आनी पांचवी उर्जा, जोडणी आनी लोकां मदल्या संबंदांत खोलायेन वांटो घेवपा विशीं वचनबद्धताय उक्तायली. युरोपीय आयोगाची अध्यक्षा उर्सुला वॉन डेर लियेन हांणी भारत आनी युरोपीय संघामदल्या मुक्त वेपार कबलातीक ह्या वर्सा अखेरेक मान्यताय दितले अशी आस्त उक्तायल्या. युरोपीय संघ भारता कडेन आपलो वेपार वाडोवपाक इत्सूक आसा आनी प्रस्तावित मुक्त वेपार कबलातीक लागून दोनूय देशां मदलो अर्थीक संबंद खूब वाडटलो अशें मत तांणी उक्तायलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी आयज नवी दिल्लींत वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचे वांगडा भारत युरोपीय संघटनेच्या वेपार आनी तंत्रज्ञान मंडळाचे दुसरे बसकेंत वांटो घेतलो. युरोपीय आयोगाचे कार्यकारी उपाध्यक्ष हेन्ना विकुर्नेन, वेपार आनी अर्थीक सुरक्षा आयुक्त मारोश शेफकोविच आनी युरोपीय संघाची स्टार्टअप, संशोधन आनी नवनिर्माण आयुक्त एकतारिना झारारिवा हांणी हे बसकेंत वांटो घेतलो. सेमीकंडक्टर्स, कृत्रीम बुद्धिमत्ता, 6G, इलेक्ट्रीक वाहनां, हरीत हायड्रोजन आनी दोनूय वटांनी लावकारी वेपारी पद्दती विशीं नव्या संदींचेर विचाराचे आदार प्रदान जाले अशी माहिती डॉक्टर जयशंकर हांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिली. कर्मचाऱ्यांच्या भविष्य निधी संघटनेच्या विश्वस्त मंडळान कर्मचाऱ्यांच्या EPFO ठेवीचेर 2024-25 वर्सा खातीर 8.25% व्याजदर दवरपाची शिफारस केल्या. ही शिफारस मान्यताये खातीर केंद्रीय अर्थ मंत्रालयाक धाडटले. व्याजाची रक्कम मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांतच EPFO खात्यांत जमा जातली. आयज राष्ट्रीय विज्ञान दीस. हे निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यांक परबीं दिल्यात. विज्ञान आनी नवनिर्माणीच्या आदारान विकसीत भारताचें सपन पुराय करचें असो उलो तांणी मारलो. तशेंच विज्ञान आनी गिन्यान मेळोवन दर एका समस्येचेर उपाय सोदप शक्य आसा अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं सांगलां. चांद्रयान-3 सौर मोहीम, स्पेस डॉकिंग ह्या मोहिमां वरवीं भारत संवसारांत आपली तांक सिद्ध करपाक यशस्वी जाला अशें विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान जाल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी मनीस जातीच्या उदरगती खातीर विज्ञानाचो उपेग करपाचेर भर दिलो. अर्थीक उदरगती खातीर विज्ञानातील प्रगतीशील उदरगत म्हत्वाची अशें तांणी आयज हैदराबादच्या गाचीबोली स्टेडियमांत विद्यार्थी आनी तरणाट्यांच्या मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना सांगलें. ताचे पयलीं तांणी राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या विज्ञान वैभव 2025 ह्या संरक्षण आनी विमान प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें. ह्या वर्सा अखेर मेरेन भारतांतल्यान क्षयरोग पुरायपणान पयस करपा खातीर सगळे यत्न सुरू आसात अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा हांणी सांगलें. तांणी आयज ओडिसांत भारतांतल्या भौशीक भलायकी पद्दती आनी नवनिर्माणी विशींच्या 10व्या राष्ट्रीय शिखर परिशदेचें उक्तावण केलें. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांच्या अध्यक्षते खाला नवी दिल्लींत कायदो आनी सुवेवस्थेचो नियाळ घेवपा खातीर आयज बसका जाली. हे बसकेंत दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता, घरमंत्री आशीष सूद आनी दिल्ली सरकाराचे वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. संरक्षण राज्यमंत्री संजय शेठ हांणी आयज युरोपीय आयोगाचे संरक्षण आनी अंतरिक्ष आयुक्त आंद्रियास कुबिलियस हांचे वांगडा नवी दिल्लींत बसका घेतली. हे बसकेंत तांणी भारत युरोपीय संघाच्या द्विपक्षीय संरक्षण आनी सुरक्षा सहकार्याचेर भारत पॅसिफीक दर्यावेल्या संबंदांचेर लक्ष केंद्रीत करून व्यापक चर्चा केली. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू काश्मीर, लद्दाख, गिलगिट बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी पंजाबातल्या कांय वाठारांनी चड पावस वा बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर बेंगळूरच्या चिन्नास्वामी मैदानार दिल्ली कॅपिटल्स आनी मुंबय इंडियन्स पंगडा मदीं खेळ जातलो.
आनी इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तीत आयज सांजे ओडिसाच्या कलिंगा स्टेडियमाचेर ओडिसा पंगड आनी मोहम्मद स्पोर्टिंग पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.